भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्ततय मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आज परत आयतारा आमी सर्व ह्या प्रेयराच्या सर्विसाक वटू जाल्या. आज विशेष तरान वांजेलांत आमकां आयकूंक मेळटा लुकाचो वांजेल 12वो अध्याय वळ 49 जेजू म्हणटा, हांव संवसाराक उजो लावंक आयला आनी तो आतांच पेटलोलो म्हाका जाय. ह्या शिवाय हेर कितें आशा म्हाका आसयेत. वय मोगाचेनो, जेजू उजो हाडन ह्या संवसाराक आयलो. उज्याचो महत्व आमकां सगळ्यांक गुत्तो आसा. उजो म्हळ्यार कितें? उज्या मुखार कितेंच रावना. हर एक वस्त भस्म जाता. पूण जेजून हाडचो तो उजवाड जावन आसा दैवीक उजो. दैवीक उजो आमी पळयला त्या जळत्या बोल्ल्यांत. तो दैवीक उजो पेटोवन आसल्या वेळार बोल्लें नास जावना. मोगाचेनो, तुमचे कडेन हांव एक सवाल करता. तुमी जाणात की उज्याक सावळी ना. जर उज्यातावन आनीक उजवाड पाशार जायत जाल्यार ताची सावळी तुमकां पळोवंक मेळना. उजो तसो जावन आसा. जेजूचो उजो तो हर एक तराचें वायटपण, उणेपण, हर एक तराचें पितिसपण, हर एक तराचें पातकां, हर एक तराचें वायट सैतानाची सकत आनी कितेंय आसुनी तें सक्कड भस्म करूंक शकता आनी हर एकल्यांक जिवीत दिवंक शकता. जेजू म्हणटा, हांव हो उजो हाडन ह्या संवसाराक आयला. जाता तितले बेगीन हो उजो म्हाका पेटोवंक आसा. आज आयचे दुसरें वाचप
हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप जावन आसा. थंयसर त्या उज्या विशयांत सांगलां कितें जावन आसा. तो उजो ते जावन आसा जेजून आमकां दिल्ली ती सडवण मोगाच्या न्हू. वय जेजून कुर्सार मरोन आमकां ती सडवण दिल्या. त्या सडवणे मारिफात आमकां उजवाडाची भुरगीं ताणें केल्यांत. त्या देखून कोण जेजूचेर पातयेता तो उजवाडांत चलता मोगाचें न्हू. हेब्रेवांचें पत्र आमकां स्पश्ट रुपान सांगता खुर्साच्या मोरणा वरवीं ताणें आमकां सडवण हाडल्या. वय मोगाचें न्हू. जुदैवानी मोसरान सयत ताका रोमानाच्या आदीन दिलें. तांणी नाका जाल्ल्या रितीन जेजूक कश्टिलें जाल्यार तो उजो ती पालवंक सकनांत. कित्याक तो उजो जावन आसलो आमचे खातीर जेजून दाखयल्लो तो मोग शाश्वत जावन आसा. मोग उज्या बरी पेटता आनी तो सगळ्यांकी त्या मोगान एकवटायता मोगाचें. त्या देखून कितें मोसरान जालें जाल्यार आमकां त्या वरवीं सडवण मेळ्ळ्या. त्या देखून हेब्रेवांचें पत्र स्पश्ट रुपान आमकां तें दाखोवन दिता. वय जेजू म्हणटा तुमी चिंतात गे हांव संवसाराक समाधान हाडून आयला म्हणून. संवसारार समाधान हाडूंक हांव आयला म्हूण तुमी चिंतात वे. समाधान न्ही. हांव तुमकां सांगता तुमचे मदें वेगळसर घालूंक हांव आयला. ह्या फुडें एकच कुटुंबांत 5 जाणां मदें अशे वांटे जातले. तेग दोगांचेर आनी दोग तेगांचेर. वय मोगाचें न्हू. कोण उजवाडाची भुरगीं जावन जियोंक आशेतात उजवाडांत रावंक आशेतात तसल्यांनी तांचे संवसाराचे आशा संवसाराचे सगळे लाभ जाल्ले वस्तू सोडून जेजूचो पाटलाव करूंक आसा. केदळा हर एकलो मनीस सकड साणून जेजूचो पाटलाव करूंक आशेता तसल्या घरांनी फूट पडची खंडीत जावन आसा. म्हज्या स्पिरिच्युअल डायरेक्शन दिवच्या वेळार मस्तू जाणां येवन म्हजे कडेन सांगिल्लें आसा फादर हांव प्रेयर करता आसतना हांव मागणें करता आसतना म्हजीं भुरगीं म्हजी निंदा करतात. तांकां हांवें करचें प्रार्थना हांवें करची प्रेयर तांकां बरें लागना फादर. हांवें कितलें सांगल्यार ती म्हाका कांटळटात. म्हजो घोव म्हाका कांटळटा. कित्याक म्हळ्यार हांव हांगासर प्रेयर मिटिंगाक येता. हांवें कितें करी जाय. वय मोगाचें न्हू. जेजून खरेंच सांगलां उजवाडाची भुरगीं केदळ आमी जाता उजवाड केदळ आमी सोदता तवळ काळोखाची भुरगीं आमकां काळोखांत ओडूंक पळयतात. कित्याक तीं भियेतात. उजवाडाक येवंक तीं भियेतात. देखून जेजू आमकां उजवाड दिता आसतना आमी ती जावची फूट पळोवची गरज ना. बापूय पुताच्या विरुद्ध जाय जाल्यार पूत बापायच्या विरुद्ध जाय जाल्यार माय सुनेच्या विरुद्ध जाय जाल्यार या आवयच्या विरुद्ध जाय जाल्यार कितें वायट घडचें. कित्याक उजवाडाची भुरगीं आमी जावन आसतना हें जावचें स्वाभावीक जावन आसा. केदळा उजवाड आसा थंयसर काळोख आमकां वेडो घालूंक पळयता मोगाचें न्हू. आयच्या पयल्या वाचपांत तेंच आमी पळयता. जेरोमियाच्या पुस्तकांतलें वाचप. जेरोमिया प्रवादी इस्रायल घरांक कितें सत आसा देवातावन कळीत जाल्लें सत सांगता आसतना तेंच्या मुखेल्यांक तें बरें लागोना. ते मुखेली सकड वेतात रायासरशीं जेरोमियाक आमच्या आदीन करा म्हणून ते परतात आनी राय जेरोमियाक ताच्या आदीन करता. तवळ ते कितें करतात जेरोमियाक धरन एका पोट्टू बांयत
घालतात थंय उबीर आसले उदक नातले उबिरान तो बुडोवन थंयसर मोर्चार आसलो पूण देवास एक मनीस जावन दी आनी ती सकट सांगाता वचोन थंयसो एकलो युनक म्हणटात तो वचोन रायाक ही खबर दिवन राया कडेन सांगता तांणी खंयच्या कारणा खातीर जेरोमिया प्रवादीक ह्या बांयंत घाला म्हणून तो राय हुकूम दिता थोड्या जाणांक व्हर आनी जेरोमियाक भायर काड वय मोगाचे न्हू मोसराक मनीस कितेंय करूंक शकता मोसोर जाल्ल्या वेळार दुसऱ्या विरोध आमी कितेंय करूंक शकता दुसऱ्यांचो जीव समेत काडूंक म्हणसर मुखार सरता तशेंच जालें जेरोमिया प्रवादीच्या त्या वेळार पूण देव ताचेर पातेल्यांक केदींच सोड घालिना उजवाडांची येतल्यांक देव ताचो प्रकाश धाडन तो सदांच आमकां राखता मोगाचे न्हू त्या देखून आमी सदांच उजवाडाची भुरगीं जावन जिये जाय तर जेजून हाडिल्लो तो उजवाड जेजून हाडिल्लो तो उजो जर म्हज्या काळजांत आनी तुज्या काळजांत पेटोवन जाल्यार खंडीत जावन त्या उज्यांत आमी सगळीं संवसाराक तो प्रसार करतले हांव खंडीत जावन तो उजो पालवानांतलो उजो कित्याक म्हळ्यार जेजून हाडिल्ली ती सडवण आज संवसारांत सगळ्यांनी विस्तारल्या सगळे मनीस तवळ तवळ हे आमची समर्थ नाश करूंक पळयतात पूण उजवाड दांपून गेल्ल्या परी आसा गी दिवटेनेर तो आसा तो उजवाड सगळ्या संवसाराक दिता तर मोगाचे न्हू क्रिस्ताचो उजवाड क्रिस्तान हाडिल्लो उजवाड जर तुज्या काळजांत आज रिकता जाल्यार तुजें पातक तूं वळखून घे तुजें उणेपण तूं समजोन घे तवळ तूं खरोच जेजूचो जातलोय या जातली वय मोगाचे न्हू हांवें सांगलें उज्याक सावळीना कोण देवाचो भुरगो जाता उजवाडाची भुरगीं जातात ताचे थंय आसलो हर एक तराचो काळोख खंडीत पयस जाता तर आमच्या तोंडार आमी केदाळय तो संतोष आसा जाय उजवाडाच्या भुरग्यांचो संतोष थंयसर आमकां पळोवंक मेळा जाय ना जाल्यार आमी सदांच रडकुरे जातले कित्याक आमच्या काळजांत आमच्या कुडे भितर आत्म्यांत सगळ्यांनी काळोख बरो नासतलो त्या देखून आज जेजू सांगिल्ली उतरां परतांनी उसारून सांगूंक आशेता हांव संवसाराक उजो लावंक आयला तो आतांच पेटलोलो म्हाका जाय जेजू म्हणटा आतां तुज्या काळजांत पेटलो तो उजो जेजूक जाय तुज्या काळजांत घाल्लो तो बाबार्थ जेजूक जाय जेजून दिल्ली ती सडवण तूं आपणाशी जाल्यार एक खरें पातक रडोवन तूं तुजी जिणी सुरू करतलोय तुजें उणेपण पयस करतलोय आनी खंडीत जावन तूं जिविताची वाट धरून उजवाडाची भुरगीं जावन जियेतलोय तर मोगाचे न्हू आतां आमी गायनान भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया सोमी म्हजो गोडी काय ना उणें म्हाका तणे तणासले कडेन सोडून दिता म्हाका सोमी म्हजो गोडी काय ना
म्हज्या जिवाक नव्यान सोमी घटाय दिता सारके नीट वाटेरी सोमी सलोन व्हरता कती दुकान म्हज्या मोगान तो बुजयता अंकरान चलताना उजवाड म्हजो जाता सोमी म्हजो गोडी कांय ना उणें म्हाका तणे तणासले कडेन सोरो दिता म्हाका. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजी सर्जरी जावची आसली आनी ती सर्जरी बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. तशेंच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार हांव व्हडा भावार्थान मागोन आसली आनी आतां आजा पितरान म्हणल्यार बरी म्हजें ऑपरेशन बऱ्या रितीन जालां. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 16 वर्स 12. कित्याक कसलोच आलोपलो वा लेप तांकां बरी करूंक सकोंक ना. बागार सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दांत सर्वेस्परा तांकां बरी केली. प्रेज द लॉर्ड. कोडयाळटावन एकली बहीण आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाक युरीन टेस्ट करूंक आसलें आनी तो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. तशेंच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आसलेल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना मागोन आसली आनी आतां देवाचे दयेन आनी देवाच्या उतरा मरिफात ताचो रिपोर्ट सगळो नॉर्मल आयला. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या घोवाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. एक्झोडस चॅप्टर 14 वर्स 14. सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो तुमी शांत रावा. आतां आमी कीर्तन 30 आनी 4 वळ 1 ते 9 म्हणसर उसारया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. Psalm 34 1 to 9. सर काळ सर्वेस्पराक अर्गां दितलो ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली. सर्वेस्परा थंय म्हजो आत्मो व्हडवीक उसारता. खालती हे आयको आनी संतोष भोगू. म्हजे सगळे सर्वेस्पराची महिमा गाया. सांगाता मेळोन ताच्या नांवाची स्तुती करुया. सर्वेस्पराक हांव सोदतां तो म्हाका जाप दिता. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामोळ परजळटले. लजेन तुमची तकली पोंडाक तुमी केदींच घालची नात. हांगा आसा एक दळदिरो. सर्वेस्पराक तो उलो मारता. सर्वेस्पर ताका आयकता आनी सगळ्या ताच्या आकांतांतलो निवारता. सर्वेस्पराक भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो. ताका शरणां येतात ती सुभागी. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो ताका भियोन चला. ताका भियोन चलतल्यांक कांयच उणें ना. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या दुवेक हांव सैरीक सोदून आसली तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां. जेनेसीस चॅप्टर 2 वर्स 18, मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 7, मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28. हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार आमी व्हडा भावार्थान मागोन आशिल्ल्या आनी आतां देवाचे दयेन म्हज्या दुवेक एक बऱ्यांतली बरी सैरी
फायरीक फावो जाल्या त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेनेसीस चॅप्टर 2 वर्स 18. आनी सर्वेस्पोर देव म्हणालो, मनशान एक सुरें आसचें बरें न्हय, हांव ताका फावो तसली संगातीन करून दितलो. प्रेज द लॉर्ड. दुबयतावन एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका 7 वर्सां तावन तकली पडापड एक सायड दुखोन आसली आनी मायग्रेन म्हाका आसली. कितले वखद केल्यार तें गूण जायनातलें आनी त्या वेळार हांव व्हडा भावार्थान सदांच म्हज्या मागण्या वेळार मागोन आसली. तशेंच हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना उसार नासली. म्हाका जेव उरलें समेत वखोन वेतलें, तितली तकली फडाफड म्हाका आसली. त्या वरवीं हांव सदांच कळनासतना 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत उंड्या रुपार हजर आशिल्ल्या जेजू लागीं तकलेर हात दवरून म्हाका गूण कर देवा म्हणून रडोन गळगळ्यांनी हांव मागोन आसली. आनी आतां देवाच्या दयेन आनी देवाच्या उतरां मरिफात आनी तशेंच सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या जेजू मरिफात म्हाका पैकवणी फावो जाल्या. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 119 वर्स 77. तुजी दया मुजेर येवं आनी हांव वाचतलो, कित्याक तुजें धर्मशास्त्र म्हाका संतोष दिता. प्रार्थुया. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, तुवें तुज्या पुताक ह्या संवसारीत धाडन हर एकल्या मनशाच्या काळजांत तुवें तो उजो पेटयलाय. बावतिस्मा मारिफात हर एकल्याच्या काळजांत तेच पवित्र आत्म्याची सकत देवोन आयला. पेंतेकोस्ता दिसा उज्याच्या रुपान कसे पवित्र आत्मो देवोन आयिल्लो, तोच उजवाड तोच उजो आज हर एकल्याच्या काळजांनी पेटोवनी म्हणून हांव तुजे कडेन परतून मागता. आज ऑनलायनीर आशिल्ल्या म्हज्या हर एकल्या भाव भयण्यांच्या काळजांत तोच दैवीक उजवाड तूं दी. दैवीक उजो तांच्या काळजांत पेटय. त्याच उजवाडान ते सदांच एकामेकाचो मोग कर. उजवाडाची भुरगीं जावन सदांच पातक आनी उणेपण पयस कर. तुज्या काकुळतेन जियोंक तांकां कृपा आनी आदार दी म्हणून तुजे कडेन हांव परतून मागता. ते हांव मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. लॉर्ड म्हज्या मोगाचनो आमची अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. सप्टेंबराच्या 5 तारखेतावन सप्टेंबराच्या 7 तारखेपर्यंत 3 दीस शुक्रार सोनवार आयतार फ्रायडे सॅटर्डे संडे विशेष कोंकणी रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसा केला. डिवायन रिट्रीट सेंटर रॅम्सगेट सेंट अगस्टिन्स ॲबी UK ह्या सुवातेर ब्रदर प्रकाश, फादर जोसेफ एडाटू तशेंच इतर याजक ह्या सुवातेर आसतले. ह्या रेतिरे खातीर रजिस्ट्रेशन आसा. तुमची नांवां दाखल करच्या खातीर पोस्टरार आसले QR कोड स्कॅन करा. UKंत आसली भाव भयणी व्हडा संख्यान येया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करा. तशेंच म्हज्या मोगाचनो फाल्यां तावन सोमारा तावन 2:45 तावन 4 वरां पर्यंत एक विशेष मांडवळ जेरमाया चॅप्टर 1 वर्स 19. ती सगळे तुजे विरुद्ध झुजताली पूण केदींच तुजेर जैत वरची नान, कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सोवे आसा. उलयता तो सर्वेस्पोर ह्या देवाच्या उतराचेर संपूर्ण हफ्तो आमी नियाळ करतले. आज 2:45 तावन 4 वरां पर्यंत विशेष आराधन सगळ्या कुटुंबादारां खातीर आसतले. ह्या आराधनेन सगळीं कुटुंबादारां आमी भाग घेवया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या घोवाक एक बरी विजा फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचे उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. तशेंच 3:15 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार हजर आशिल्ल्या स्वादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना भावार्थान मागोन आसली. आनी आतां देवाचे दयेन कितेंच प्रॉब्लेम नासतना म्हज्या घोवाक एक बऱ्यांतली बरी विजा फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या घोवाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां.
साम चॅप्टर 17 वर्स 6. देवा, हांव तुका उलो मारतां, कित्याक तूं म्हाका आयकताय. म्हाका कान दी, म्हजी उतरां शीत दिवन आयक. प्रेज द लॉर्ड. मारिया म्हणली बहीण गोवातावन आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा, सडन म्हज्या पाटींत दूख उठली आनी म्हाका कांयच काम करूंक जायनातलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर विजडम चॅप्टर 16 वर्स 12, साम चॅप्टर 30 वर्स 2. हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्ली. तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार हजर आसलेल्या जेजू लागीं हांव सदांच कळनासतना मागो नाशिल्ली. आनी आतां सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजू मरिफात म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 30 वर्स 2. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. प्रेज द लॉर्ड. वल्वीन म्हणलो भाव मँगलोर तावन आपली साक्स दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हाका दुबय वचोंक हांव मस्त ट्राय करनाशिल्लो. कितलें ट्राय केल्यार म्हाका जायनातलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्लो. तशेंच म्हाका 12 वर्सां तावन एलर्जी आशिल्ली आनी ती गूण जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्लो. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3 ते 4 वरां पर्यंत सक्रामेंतांत आशिल्ल्या स्वादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना मागो नाशिल्लो. आनी आतां देवाच्या दयेन 1 म्हयन्यान म्हाका थंयसर दुबय काम फावो जालां. तशेंच म्हजी एलर्जी गूण जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 10. तुजें नांव वळखतात ती तुजेर विश्वास दवरतली, कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परा सांडून घालिनाय. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा, आमकां आमचें घर सेल करूंक एक बरो ग्राहक मेळचे खातीर आमी 3 वर्सां तावन सोदून आशिल्ल्या. कितले सोदल्यारय आमकां बरो ग्राहक मेळनातलो. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां हांव आनी म्हजी कुटुंबदारां सदांच कळनासतना उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी एक कुटुंब जावन मागो नाशिल्ल्या. आनी आतां आमकां एक बरो ग्राहक मेळोन आमचें घर सेल जालां. येदे व्हडलें आजाप आमच्या कुटुंबा जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 10 वर्स 17. सर्वेस्परा दुबळ्या धाकट्यांचे मागणे तूं आयकताय, तांच्या काळजांक तूं बोळ दिताय, तांकां तूं कान दिताय.